सद्या काळाचो 16वो ब्रेस्तार. पयले वाचप गितांतल्या पुस्तकांतले वाचप. जाचो म्हजो आत्मो मोग करता ताका हांवें राती म्हज्या काटीर सोदलो. हांवें ताका सोदलो पूण तो म्हाका मेळ्ळो ना. देखून हांव उडतेली शहरांत भोंवतेली. जाचो म्हजो आत्मो मोग करता ताका हांव रस्त्यांनी आनी चौकांनी सोदतेली. हांवें ताका सोदलो पूण तो म्हाका मेळ्ळो ना. शहरांत पारो करून आसले पारेगार म्हाका भेटले. जाचो म्हजो आत्मो मोग करता ताका तुमी देखला. हांव तांकां थंय सोडून गेली. त्या थोड्याच वेळा उपरांत म्हजो आत्मो मोग करता तो म्हाका मेळ्ळो. देवाचें उतर हें. सांत पावलान कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. क्रिस्ताच्या मोगान आमकां आरावन धरल्यांत. समेस्त मनशा पासत एकलो मेला जाल्यार सगळां मेल्यांत म्हूण जालें. जियेतल्यांनी ह्या फुडां आपणा खातीर जियोवचें न्हय. बगार आपणा खातीर मेलो आनी उपरांत जिवंत जालो ताचे खातीर जियोवच्याक तो समेस्तां खातीर मेलो. देखून ह्या फुडां रक्ता मांसाचे स्थितिगती प्रमाणें कोणाकच आमी मोल बांदिनाव. एक काळार क्रिस्ताकच आमी हे दिश्टीन मोल बांदिल्लें आसा. तरी आतां आमी तशें करिनाव. तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जियेता तर तो एक नवी रचना. पोरणें तें गेलें आनी सगळें नवें जालां. देवाचें उतर हें. सांत जुवांव प्रमाणें सुवार्ता. आयतारा फांत्या फरार उजवाडचे आदीं मागदलाची मरी पोंडा सुशीन आयली. थंय समाधीच्या तोंडाक दवरलेली शिळा पाटीं लोळयली. तिणें पळयली. धवळ सिमांव पेद्रू आनी जेजूक मोगाचो जावन आसल्या शिसा लागीं धांवन येवन म्हणाली, सोम्याक पोंडांतलो काण व्हेला आनी ताका खंय दवरला म्हूण आमी नेणाव. हेणे मोरी फोंडा भायर रावन रडटाली. रडत तिणें बागवून फोंडा भितर तिळ्ळन पळयतना धवे न्हेसलेले दोग देवदूत जेजूची कूड दवरले सुवातेर एकलो माथ्या लागीं आनी एकलो पांयां कडेन बसोवन आसले तिणें देखले. ते तिका म्हणाले, बाये, तूं कित्याक रडताय? तिणें जाप दिली, कित्याक म्हळ्यार म्हज्या सोम्याक तांणी काण व्हेला. ताका तांणी खंय दवरला म्हूण हांव नेणां. इतलें म्हणून ती पाटीं गुंवतना जेजू थंय उबो आसलो तिका दिसलो. पूण तो जेजू म्हूण तिका कळ्ळें ना. बाये, तूं कित्याक रडताय? कोणाक सोदताय म्हूण जेजून तिका विचारलें. तो माली म्हूण लेकून ती ताचे लागीं म्हणाली, सायबा, तुवें ताका काण व्हेलाय जाल्यार ताका खंय दवरलाय म्हूण सांग, हांव ताका व्हरून वेतां. तितल्यार जेजू तिका मोरये म्हणालो. ती ताचे थंय घुंवून म्हणाली, राबोनी. जेजू तिका सांगी लागलो, म्हाका तूं धरून रावनाका. हांव येदोळ बापा सशीन सोडून वचोंक ना. पूण तूं तुज्या भावा सशीन वचून म्हज्या बापा लागीं आनी तुमच्या बापा लागीं, म्हज्या देवा लागीं आनी तुमच्या देवा लागीं हांव सोडून वेतां म्हूण तांकां सांग. मगदलाचे मरयेन वचून आपल्या सोम्याक देखला आनी ताणें आपणाक अशें सांगलां म्हूण शिसांक कळयलें. देवाचें उतर हें.